आमचे गोयचे चीफ मिनिस्टर यांच्यानी आज किदें सांग काल किदें सांगलें तुमकां खबर आसा. सरदार वल्लभभाई पटेलाची त्यांच्यानी रॅली काढलेली एक ताक हेका लागून. आनी त्या रॅलीच्या उपरांत त्यांच्यानी सांगलें की तुटके गँग आसा आनी ताकाच लागून हांगासर सगळे डिस्पोट जाता आनी लोकांच्या मदीं डिस्पोट घालता म्हणून आनी पाड घालतात म्हणून. हांव एकूच सांगूंक सोदतां, ह्या तुटके गँगाचो न्हू मेन सुत्रधार आसा तो आमचो चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत. कशें तें तुमकां सांगता, सगळ्यांत पयलीं तेणे 13 तेंचे जेन्ना हे येयले MLA येयले तेणे विजय सरदेसायक घेतलेलो. विजय सरदेसायक घेतलो आनी आपलें राज्य केलें. मागीर दुसऱ्या फावटी तेणें परत जिखून येयलो तेन्ना तेंकां थोडे गरज पडली म्हणून ना सॉरी तेंच्यांनी विजया काडले आनी भायर उडयलो आनी 10 काडले आनी काँग्रेसचे घेतले. म्हणजे परत तेणें तोडापुडी केली. परत तेणें आसा तशें हांगासर पळयलें जाल्यार 10 ते गेले उपरांत परत आतां 17 जेन्ना इलेक्शन जालें तेन्नाय तेणें इलेक्शन जातकूच ताका कमी मेळटा म्हणून आतां परत तेणें 8 आमदारांक व्हेले. म्हणजे प्रत्येक फावटी दुसऱ्या पार्टीचे आमदारांक व्हरोन तेंचे तुकडे तुकडे करप, लोकांच्या मनांक तुकडे तुकडे करप हे प्रमोद सावंताक सगळ्यांत बेस्ट खबर आसा. आनी हेकाच लागून तेणें आपल्याकूच आपूण नांव दवरलां तुकडे गँग. आनी आतां लोक तुकडे गँग करता म्हणून नाका. सरदार वल्लभभाई पटेल पळय आसा तो म्हटल्यार काँग्रेसीचो मनीस, ताका घेवन तुमी आतां राज्य चलयता. इवन महात्मा गांधी कोणें मारलो, कितें मारलो, कोणाच्या गँगेंतल्यान लोकांनी मारलो तें तुमकां खबर आसा. आज 500 नोटांचेर जर गांधीचे फोटो जर दवरूंक नासलेलो न्हू पूर्ण वर्ल्डाक तेंकां न्हू मान उरचो नासलो. कित्याक गांधीक जो मान आसा तो सगळ्या जगांत मान आसा. आतां सरदार वल्लभभाई पटेलाचे गुजराताक तो गुजराती म्हणून तेजो इतलो भव्य पुतळो केला आनी सगळ्या आपले गांव आपल्या जातीच्या लोकांक कितें तरी मान मेळोंक जाय म्हणून ह्या सरदारभाई वल्लभ पटेलाक तेंच्यांनी फुडें काडला. हो मनीस कोणाचो, काँग्रेसचो. काँग्रेसचेच घेवन तुमी सरकार करता, काँग्रेसचेच घेवन तुमी सगळें करता आनी तुमी तुटके गँग म्हणून कोणाक म्हणटात तुमी? आमकां सोशल वर्करांक, NGO कोणाक म्हणटा? तुटके गँग पळय आसा हे गँग कशें तयार करपाचे आनी कशा लोकां मदीं फूट घालपाची हे आमच्या चीफ मिनिस्टराक प्रमोद सावंताक बरेपूर खबर आसा. खंय जरी मुसलमानांची झगडी जाली थंय तुटकेपणां तूं करता, थंय तुज्या कोणाक तुज्या गँगाच्या लोकांक धाडटा आपले राम शिवसेना म्हणटा खंयचे आनी कितें शिवसेना अशें करून तूं लोकांक धाडून लोकांची मदीं तूं जे तुटकेपणां करता तो बरो एक हांव एक सांगूंक सोदतां. विनंती करता तुका एकूच कर की मरे सुशेगाद एक च्याचो कप घे आनी बेडरुमांत बस आनी चित तारान कितें म्हटलें तें आपणेन केलें तें सारकें काय ना. ह्या तुटके गँगीन आपूण सुत्रधार आनी हे आपुणूच केलां सगळें अशें म्हणून ते विचार कर आनी मागीर हे तुटके गँग म्हणून नांव दवर. आमच्या गोंयांत न्हू अशें तुटके गँग कोण ना तुज्या शिवाय. कित्याक तुवेंच ही अशी फडाफुडी केल्या, लोकांच्या मनाची कुडके केले. ज्या लोकांनी आपल्याक जाय तो आमदार हाडलो तेजे तुवें भजी मारली आनी तुका व्हरोन दवरली. पण जी फुडाफुडी करून आमदार हाडला तेंकां मंत्री पद दिता म्हटलां, त्या मंत्री पद दिवता दिना ती बी तेंचे सांगता कितें? हांकां व्हरप आपली खुर्ची घट्ट करपाक आपले कितें हें करपाक लागून ही फडाफडी तोच करता. तो मिनिस्टर पद दितलो काय ना दितलो ते गे वयतात पळय फटींग फटींग वयता पळय तेंच्यांनी विचारप आसता, तेंच्यांनीच विचारप आसता.